Like, subscribe, and get notified. Tourist taxi operators have alleged that Chief Minister Pramod Sawant has not met them, although he had given the 10th of the month before Ganesh Chaturthi as the date when he would meet them. Their issues are long pending, and they said they have no faith in the current Director of Transport. The taxi operators called for constitution of a squad with the police, traffic police and RTO in Bardez belt. आणि त्याका फक्त त्याच्या कमिशनाचे पडल्या. वेळोवेळ आम्ही सीएम सराकडे आम्ही दाखवून दिल्ल्या की बाबा कशें आमकां टॅक्सीकारांक हे जाता. आनी तुमी आत्तां एक क्वेश्चन विचारलेलो की हे प्रॉब्लम टॅक्सी इश्यू रोखडो रिजॉल्व जातलो म्हणून. खंय तरी सीएमान आमकां एक 10 तारीख म्हणून एक डेट दिल्ली चवथीच्या आदी. ती आजून ती 10 तारीख सीएमाची येवंक ना म्हणून सीएमाक मागता. आनी इवन आमी डायरेक्टर जो अभिषेक परिमल हा तो एकदम सारको ताका म्हाका उतरां येना. तो फक्त कॉर्पोरेट लॉबीक प्रमोट करूंक सोदता. इवन आमी ताका दाखोवन दिल्ले जो आमचो डायरेक्टर आसा म्हापसा बार्देसाचो, जो पणजेचो अभिषेक परिमल हा, हांकां आमी सांगून दिल्ले की बाबा सिरीज ऑफ मिटींग जावपाक जाय. खंय तरी टॅक्सीकारांक कितें प्रॉब्लम जाता कितें जाता सगळ्यो ते आमी उलोवन डिस्कशन करूंक जाय. कित्याक नीज गोंयकार जे नीज टॅक्सीकार हा तांकांच खबर आसता कसो विशय आहा पळय तो. तेंच्यांनी तो स्कॉट एक्टिवेट करपाचो. कित्याक आयज आमकां फाटीं आमदारानूय सांगलेलें ते एक्टिवेट जातले म्हणून आजून पासून जावंक ना. आनी इवन तो आमी तो एरिया आसा पळय तेजे थ्रू नोटिफाय करून घेतला नो पार्किंग म्हणून. तरी आजुनूय जो न्यूसन्स थंय पार्किंग जाता आनी तेज्या कारणान थंय भरपूर एक्सिडंट जाता. जाय जाल्यार तुमकां आमी व्हिडियो सुद्दां शेअर करता. कित्याक थंय डिवायडर आसा आनी त्या कारणाक लागून थंयसर खंय एक ट्राफीक पुलिसूय दवरचो. खंय थंय लेबल मार्केट म्हणून आसा आनी ते सगळे घाण करून दवरल्या हेंच्यांनी. आनी तेका लागून खंय तरी सरकारान तेजेर एक्शन घेवपाची गरज आसा. आनी हो वाहतूक मंत्री आसा तेकाय मागता की बाबा टॅक्सीकारांक जे ऑल हे आसा पळय स्टेट होल्डर तांकां आनी सीएमाकूय मागता की बाबा खंय तरी हे आसा पळय टॅक्सीकारांक तांकां घेवन बसका करची आनी तेंचो तो विशय बेगिना बेगीन सुटावो करचो. प्रायवेट ऑपरेटर्स जे कोणा पळय तांकां फ्री हँड दिल्ल्या विदाउट एनी असले क्रायटेरियाज गाडी भाड्याक दिया म्हणून तुमी. Celebrate the joy of gifting this festive season with Bhagyalakshmi Cashews and Dry Fruits, your trusted destination for premium dry fruits, cashews, chocolate, sweets, and exquisite handicrafts in the heart of Panjim. We have elegant dry fruit boxes and imported chocolate to lavish gift hampers and handcrafted treasures to make your celebrations truly special. Enjoy exclusive festive offers for family, friends, or corporate gifting. Visit us at Shop number to Marwa Hotel, AMG Road, near Don Bosco School, Panjim. Shop number 40 Section 2, New Municipal Market, Panjim. Bhagyalakshmi, where gifting meets tradition.